नारायण ते तुमच्या थंयसरले ते यशवंत गावसाक मरण आयलें म्हणटा कितें इन्सिडंट कितें जाल्लो तो कितें जालें ताका तो कामाच्यान सुटान घरा वयतलो पळय एक चल अंदाज 6:15 त्या टायमार आनी ताका फाटल्यान एक चली बसलेली ती सांगताली बिबटो क्रॉस जालो एटॅक केलो तेजे आनी तो गाडी आली आनी तो पडलो. केन्ना जाल्लें इन्सिडंट कितले केन्ना 13 तारीख शुक्रार दीस 7:15 7:30 तेव्हा सांजच्या घरा वयतालो तो घरा वयता कामाच्यान सुटान घरा वयता. सो मागीर तो उलयतालो काय बेशुद्ध जाल्लो? बेशुद्ध जाल्लो. मागीर कॉल केलो पळय आमकां घरा कडेन कळ्ळें तेन्ना आमी गेले तेन्ना तो बेशुद्ध जाल्लो. तशें ताका गाडयेक घातलो आनी आमी आर्यम ते ठाण्यात व्हेलो. थंयच्यान मागीर हें करून ताका 108 घालून वाळपा हाडलें. थंयच्यान मागीर जीएमसी तेन्ना शुद्धीर आसलो ना शुद्ध तेजेर अटॅक केलो उडी मारली तेजेर. हय ते अटॅक म्हणटा न्हू गाडी वयता तो पडलो सकयल. हय सकयल पडलो. बिबटो म्हणून कोणी सांगलें? चेडवान सांगलें. चेडवान सांगलें. ते खंय सरले? ते थंयतले चरवण्याचे. आतां पोस्टमॉर्टम केलें? पोस्टमॉर्टम चालू आसा आतां आजून. केन्ना पिड्ड्यार जालो? काल 7:30 सांजचो काल सांजचो. सो फॉरेस्टान बी कितें तुमकां सांगलां मागीर? लेटर दिल्या. नांव कितें म्हटलें तेंचें? कोणचे तेंचे? यशवंत गोपाळ गांवस. थंयसर अशे बिबटे वाघ बी आनी आसा? केन्ना दिसता कोणाक क्रॉस जातात. हेजे पयलीं अटॅक बसलो जाल्यार पयलेच फावडो? हेजेर हो पयलेच क्रॉस जाताले कोणाक अजून हें करूंक ना. तो कामाक कसलो? गोवा पुलीस मेकॅनीक. आतां फॅमिली मेंबर कोण कोण आहा तुजे? फॅमिली 2 भाव आसा 2 भयणी बायल चेडूं. बायल आनी चेडूं तेका? हय आई तेगेली. कितले वय म्हटलें तेजें? 59. 59. तुमी कोण शेजारी तेंचे? शेजारी हय रिलेटिव्ह आसा. असले अटॅक जायत आसता न्हू? हय गवा रेडे हे चालूच आसता ते. गवेरेडे बी दिसता थंय? हय दिसता. सो जंगली जनावरां थंय खूब भोंवता. हय कितें तरी करपा जाय फॉरेस्टाक. लेटर हो सेकंड अटॅक? पयलीं आनी एकदा तरी गेल्लो कोणी केल्लो? एक म्हटल्यार बिबट्यानूच केल्लो. तो थंयसर ह्यो पडला पळय तेच्या फुडें मातसो आनी अर्दे किलोमिटर फुडें. केन्ना कितले वर्सां पयलीं? आतां म्हाका दिसता 2 वर्सां जाली आतां. 2 वर्सां. सो हेजेर कितें तरी फॉरेस्टान तुमकां हें करपा जाय आसलें तार मारप कितें तरी. कार एडवायजरी ते जप करून रस्त्यार येना अशें कितें तरी करपाक जाय. जशें रेड्या कडेन तारी मारल्या डायरेक्ट तशें कितें तरी. खंय जालो एक्झॅक्टली अटॅक खंय जालो तो? एक्झॅक्ट म्हटल्यार आतां ठाणे आनी चरण मदीं सरावणेच्या मदीं. चरवणेच्या मदीं. ओके. पर्ये चरावणी ह्या गांवान एक बिबट्या वाघान एका 59 इयर ओल्ड यशवंत गांवसाचेर अटॅक केलो. ज्या गांवान तो घरा वयतालो आनी ज्या घरा वयताना हो अटॅक तेजेर जालोलो आसा आनी अटॅक जाल्ल्या उपरांत तो खंय ना खंय तेजी मोटरसायकलीची ताबो सुटलो आनी तो पडलो. तेजे उपरांत ताका उपचारा खातीर GMC हॉस्पिटलान हांगासर हाडलेले आसा आनी ते हॉस्पिटलान जेन्ना उपचार चालू आसलो 13 तारखेर ही घटना घडलेली. जे उपचार चालू आसलो त्या वेळाचेर तेणी खंय ना खंय जीव सोडलो आपलो. आनी आमी जर उलयत जाल्यार ह्या भागान बिबटे वाघाचो खूबसो प्रभाव दिश्टी पडटा आमकां. जे बिबटे वाघ गोवा रेडे बाकीचे जनावरां ह्या चरावणी गांवान दिश्टी पडटा. सो सद्या तरी फॉरेस्ट डिपार्टमेंटान खंय ना खंय हेचेर दखल घेवंक जाय आनी कितें ना कितें एडवायजरी काडूंक जाय. कारण ह्या गांवान आतां सद्या भितीचो बिबट्याचो हेचो भीती निर्माण जालेली आसा. अशेंच न्यूज अपडेटा खातीर पळयत रावात इन गोवा 24/7.